पळोवपाक शकता की आमी जे आसा हे धडे गांधीनगर हो जो जागा आसा की फाटले एक वर्स पयलीं हांगा एक्सिडंट जाल्लो आनी आमचो गांवचे भुरगे खंय तरी हांगा एक्सपायर्ड जाल्ले आनी आयजूच तसोच एक डेंजरस हांगा एक एक्सिडंट जाल्लो आसा गुड्डेमा वयलो एक भुरगो हांगा एक्सिडंटान ताका हात फ्रॅक्चर जाल्लो आसा तकले माल लागलेलो आसा कमरा माल लागलेलो आसा आमी कितले फाटी हो इश्यू रेज केलो की हो डेंजरस टर्न आसा हो टर्न मातसो सायडीच्यान मातसो कट करचो म्हणून पूण फाटले फाटी पंचायतीन हांगा कितें अर्दकुटे मातशें कट करून दवरलेले आसा खबर ना कित्याक तेणी इनकम्प्लीट काम दवरलां कित्याक लागून उरलां हें खबर ना पूण म्हाका दिसता की हे बेगींतल्या बेगीन कितें आसा ती कामां करून घेवपाक जाय तुमी इतले न्हिदोन रावले म्हणून ही काय जावची ना लोकांची लायफ तुमी धोक्याक घालतात हे इतले रिस्की हे टर्न आसा आनी तुमकां आमी वारंवार हे इश्यू घेतले जाल्यार सुद्दां तुमचे कडेन ही कामां जायना कित्याक म्हणून कळना कितें करता तुमी ही मातशी बेगींतल्या बेगीन करात आयज आमचो कितलीशे भुरगे हांगा एक्सिडंट जातात लोकांची लायफ हांगा रिस्कार घालता तुमी हे जी इम्पॉर्टंट जी कामां आसा ती मातशी बेगींतल्या बेगीन तुमी करपाक जाय मातशी ती कामां मातशी करून घेया आनी हे जे लोकांची लायफ तुमी रिस्कान घालता पळय ते मातशे लोकांक मातशे सेफ पॅसेज दियात